हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आयज आमची गोंयची जंगलां काबार जाता। आमी जंगलां जळटाना सुद्दां पळयलीं आनी जंगलां काबार जाता म्हणून जी जंगलांतली जनवरां आहा ती शहरान येता। आयज काळाची गरज आसा, सुशिक्षीत लोकांनी ह्या राजकारण्या विरुद्ध उलोवपाची गरज आसा। उलोवपाक जाय, आयज आदोगातान उलोवपाक जाय, आयज डॉक्टरान उलोवपाक जाय, आयज इंजिनियरान उलोवपाक जाय, आयज पुलिसान उलोवपाक जाय, जाणा एका गोंयकारान उलोवपाक जाय। आयज जर आमी उलयले जाल्यार हें पर्यावरण वाचतलें। म्हादई कशी कर्नाटकान वळयली तें आमी पळयलां। कितें आयज टिचरीन उलोवपाक जाय। आयज जे टिचरी आमकां शिकयतात आनी शिकोवन आमकां बरें शिक्षण दिवन प्रोफेशनल करतात, आयज त्या टिचरींनी विचार करपाची गरज आसा, तेंच्यांनी उलोवपाची गरज आसा। आयज तुमचे ते बरे बरे शब्दांची गरज आसा, कित्याक तुमी ह्या राजकारण्यांक सुद्दां शिकयलेले आसा, पूण ते राजकारणी शिक्षण विसारले म्हणून आयज हे गोंया काबार करपाक पावले। आयज टिचरींनी उलोवपाची गरज आसा, जे तुमी आमकां शिकयलां ते रियल लायफान इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा। टिचरी जर आयज उलयले, शिक्षक जर आयज उलयलो जाल्यार कितें तरी बरें घडोवंक शकता। आयज जी रानां आमी काबार केली त्याच्या खातीर जंगली जनवरां आमच्या शहरान पावली। पयर एक हरण पर्वरी भोंवतालें तें आमी पळयलें, सो तेचेर एक कविता बरयल्या। कविता वाचून दाखयता तुमकां, जाता जाल्यार तुमच्या रियल लायफान इम्प्लिमेंट करा, आवाज उठोवपाचो प्रयत्न करा। जनवरां शहरान पावली, जंगली जनवरां शहरान पावली, आमी रानां काबार केली, रानां आमी जळयली म्हणून जंगली जनवरां शहरान पावली। आमी तेंचें घर काबार केलें म्हणून ती शहरान पावली। एक हरण पर्वरी भोंवता, तें आपल्या वांगड्यांक सोदता, ह्याच्या वयल्यान कळटा आमी तेंकां कसो त्रास करता। तेंचें घर मोडून आमी कन्स्ट्रक्शनां करता, व्हडले व्हडले बिल्डिंगे बांदता। सांकवाळे भुतानी प्रोजेक्ट कसो येता तो आमी पळयला, दोंगर काबार करता। सरकारान टायगर रिजर्व कर म्हणून सांगला, कोणाक रे आमचो फॉरेस्ट मिनिस्टर रावला? सरकारान जेन्ना टायगर रिजर्व कर म्हणून सांगला, कोणाक रे आमचो फॉरेस्ट मिनिस्टर रावला? वाघा सारखे वन्यजीव वाचोवपाचें हें आमचें पयलें कर्तव्य। ते सोंपले जाल्यार आमचें उरचें ना अस्तित्व। आयज आमची जी लायफ आहा ती बॅलन्स आहा, ती जनवरां आहा, जंगलां आहा, झाडां आसा म्हणून आमी आसा। ही जर झाडां काबार जाली जाल्यार आमी काबार जातले, आमचें गोंय काबार जातलें। म्हणून आमी भायर सरपाची गरज आसा। हालीं खूब जनवरां गांवांनी येता, हत्ती येता, वाघ येता, बिबटो येता, गवेरेडे येता, हरणां येता। आमी केन्ना विचार करता ती रानांतल्यान भायर कित्याक येता? आमी केन्ना विचार करता ती रानांतल्यान भायर कित्याक येता? विचार करपाची गरज आसा, जंगलां वाचोवपाची गरज आसा। विचार करपाची गरज आसा, जंगलां वाचोवपाची गरज आसा। ती जर अशीच भायर सरोंक लागली जाल्यार वाट लागतली सारकी। एका वाटेन म्हादई आमची चोरली, सरकारान म्हादई वाचोवपाक फाट दाखयली, राजकारण्यांनी हलगर्जीपणां केली, राजकारण्यांनी म्हादई वाचोवपाक हलगर्जीपणां केली, कोटी मोडले पूण कांयच फायदो ना, राजकारण्यांनी हलगर्जीपणां केली। म्हणून कर्नाटकान दादागिरी करून म्हादई वळयली, म्हादई नदी वळयली, जें उदक आमी पिता, कितें जेच्या खातीर आमी झगडोंक जाय आसलेलें, आमी भायर सरोंक ना म्हणून ती म्हादई वळयली, फुडें त्रास जातलो। आमच्या राजकारण्यांनी म्हादई वाचोवपाक फाट दाखयली, आमच्या राजकारण्यांनी म्हादई वाचोवपाक फाट दाखयली। कित्याक फाट दाखयली? तेंकां हो मुद्दो फक्त इलेक्शनाक रेज करपाक जाय आनी ह्या मुद्द्यांचेर, अशे खुबशे मुद्दे ह्या मुद्द्यांचेर तेंकां इलेक्शनां जिखपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी म्हादई वगडायली। एका वाटेन बिल्डर दोंगर काबार करतात, दुसऱ्या वाटेन शेतां पुरतात, इको टुरिजमाच्या नांवान रानां सोंपयतात म्हणून जंगली जनवरां रानांसून शहरान येतात। इको टुरिजमाच्या नांवान आयज सरकार तेंच्या रानांनी घुसला म्हणून ती जंगली जनवरां आयज आमच्या शहरान घुसल्या। कितें हो परिणाम? ही रानां म्हटल्यार आमचो सुवास, ही रानां म्हटल्यार आमचो सुवास, जो सुवास आमी घेता। ही रानां ना जाल्यार आमचो जातलो स्वर्गवास। ही रानां, ही झाडां, हे दोंगर ना जाल्यार आमचो जातलो स्वर्गवास आनी कोणी पाप केला जाल्यार तेचे जातले नरकवास। कोणी पाप केला जाल्यार तेचो जातलो नरकवास। आमची रानां, आमची शेतां, आमचे दोंगर वाचोवपाक आमी भायर सरपाक जाय। आतां हो एक सुविचार, आमची रानां, आमची शेतां, आमचे दोंगर वाचोवपाक जाय जाल्यार आमी भायर सरपाक जाय। आमकां जिते रावपाक जाय जाल्यार पयलीं जनवरां वाचोवपाक जाय। जर आमकां जिते रावपाक जाय जाल्यार पयलीं त्या जनवरांक वाचोवपाक जाय। सो सगळे जाण एक जावया ह्या गोंया खातीर, आमच्या पर्यावरणा खातीर
आनी आमची रानां शेतां डोंगर न्हंय बांय झरे वाचोवपाचो प्रयत्न करया. देव बरें करूं.